नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सायप्रस, कॅनडा आनी क्रोएशिया ह्या 3 देशांच्या 5 दिसांच्या भोंवडेर वचपाक भायर सरल्यात. भारतीय अंतरिक्ष यात्री शुभांशु शुक्ला हांकां आंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्राचेर व्हरपी ऑक्झियम-4 हे मिशनाचें प्रक्षेपण आतां 19 जून दिसा जातलें. कैलास मानसरोवर यात्रेक वचपी पयलो पंगड आयज गंगटोक पावतलो आनी हॉकींत भारतीय कनिश्ठ बायलां पंगडान बेल्जियमांतल्या कोंटीच हांगा जाल्ल्या खेळांत ऑस्ट्रेलियेचेर 2-1 अशें जैत जोडलें. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सायप्रस, कॅनडा आनी क्रोएशिया ह्या देशांनी 5 दिसांच्या भोंवडेर वचपाक भायर सरले. सायप्रसचे राष्ट्राध्यक्ष निकोस क्रिस्टोड्युलिस हांच्या आमंत्रणाक लागून प्रधानमंत्री मोदी आयज सायप्रसाक अधिकृत भेटेर वतात. 2 दशकांपरस चड काळा उपरांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांची सायप्रसाक ही पयली भेट आसतली. निकोसियांत आसतना प्रधानमंत्री राष्ट्राध्यक्ष क्रिस्टोड्युलिस हांचे कडेन उलोवणी करतले आनी लिमासोलांतल्या वेवसायीक फुडाऱ्यांक संबोधीत करतले. द्विपक्षीय संबंद खोलायेन वाडोवपाची आनी भूमध्य दर्या वाठार तशेंच युरोपीय संघटनेकडेन भारताचे संबंद घटमूट करपाचे हे भेटीत यत्न जातले. आपल्या भेटीच्या दुसऱ्या पावड्यार कॅनडाचे प्रधानमंत्री मार्क कार्नी हांच्या आमंत्रणा प्रमाण प्रधानमंत्री मोदी फाल्यां कॅनडांतल्या कानानास्की शारांत वचून G7 शिखर सभेत वांटो घेतले. G7 शिखर सभेत प्रधानमंत्र्यांचो हो सेगीत 6वो वांटो आसतलो. आपल्या भोंवडेच्या निमाण्या पावड्यार प्रधानमंत्री मोदी 18 जून दिसा क्रोएशियाक अधिकृत भेट दितले. भारतीय प्रधानमंत्र्यांची ही पयलीच क्रोएशिया भेट आसतली. ही द्विपक्षीय संबंदात घटमूट करपाक म्हत्वाची थारतली. प्रधानमंत्री आपले क्रोएशियन समकक्ष आंद्रेय प्लेनकोविच हांचे कडेन द्विपक्षीय चर्चा करतले आनी क्रोएशियाचे राष्ट्राध्यक्ष जोरान मिलानोविच हांची भेट घेतले. भारतीय अंतरिक्ष यात्री शुभांशु शुक्ला हांकां आंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्राचेर व्हरपी बहुप्रतिक्षीत ऑक्झियम-4 हे मिशन 19 जून 2025 दिसा परतून थारायला. ह्या मोहिमेक कळाव जाल्ल्या तंत्रीक प्रश्नाचे यशस्वी निवारण जाले उपरांत ही घोशणा जाल्या. ह्या मिशनाक 2 मुखेल तंत्रीक समस्यांक तोंड दिवचें पडलें आनी ताचेर बारीकसाणीन लक्ष दिवपाची गरज आशिल्ली. इस्रो, एक्सियम स्पेस आनी स्पेसएक्स हांच्या मदीं जाल्ले फॉलो ऑन समन्वय बसकेत फाल्कन 9 प्रक्षेपण वाहनांत दिसून आयिल्ल्या ऑक्सिजन गळती यशस्वीपणान सुटावी जाल्या अशी म्हायती मेळ्ळ्या. सिक्कीमांत कैलास मानसरोवर यात्रे खातीर यात्रेचो पयलो पंगड आयज गंगटोक पावतलो. तांकां येवकार दिवपाची सगळी वेवस्था सिक्कीम सरकारान केल्या. 5 वर्सांच्या अंतरान ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक कैलास मानसरोवर यात्रा सुरू जावपाची आसा. पर्यटन आनी नागरी विमानन खात्याचे अतिरिक्त मुखेल सचीव C.S. राव हांणी आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना सांगलां की सरकारी अधिकाऱ्यांसयत 35 यात्रींचो पयलो पंगड आयज पावतलो. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा आयज लखनौ हांगा जावपी भव्य सुवाळ्यात उत्तर प्रदेश पुलिसांत नव्यान भरती जाल्ल्या 60,244 हवालदारांक नेमणूक पत्रां दितले. मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ ह्या कार्यावळीक हाजीर आसतले. हे पावल राज्यांत कायद्याची अंमलबजावणी घटमूट करपाचे दिकेन एक म्हत्वाचें पावल थारता. हवालदारांची थेट भरती करपा खातीर वट्ट 60,244 पदां मदीं 12,048 बायलां आसात. सुरक्षा दळांत व्हडा प्रमाणात बायलांक नेमणूक पत्रां मेळपाची ही पयलीच खेप आसा. केंद्रीय गृह मंत्रालयाच्या भेटी आदीं काल लखनौच्या डिफेन्स एक्स्पो मैदानाचेर मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी सुरक्षा तयारेचो नियाळ घेतलो. ह्या व्हडा प्रमाणात जावपी कार्यावळी खातीर राज्यांतल्या सगळ्या 75 जिल्ल्यांतल्यान भरती जाल्ले लोक जमतले अशें DGP राजीव कृष्णान सांगलां. वेंचून काडिल्ले सगळे उमेदवार उच्च तंत्रज्ञानाचे प्रशिक्षण घेतले आनी उत्तर प्रदेश पुलीस दळाचे अभिन्न वांगडी म्हणून तांचो आस्पाव जातलो अशी माहिती कृष्णान हांणी दिल्या. उत्तर प्रदेश पुलीस भरती आनी बडटी मंडळान केल्ले हे भरती खातीर 60,000 पदां खातीर 48 लाखां परस चड अर्ज आयिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आनी संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30
कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्स चेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. उत्तराखंडात आयज सकाळी देहराडून सावन केदारनाथ वचपी हेलिकॉप्टराक गौरीकुंडात अपघात जालो. अपघाती हेलिकॉप्टरात 6 जाण आशिल्ले. उत्तराखंडातल्या एडीजी कायदो आनी सुवेवस्था डॉ व्ही मुरुगेशन हांणी हाचे पयलीं त्रिजुगी नारायण आनी गौरीकुंड हांचे मदीं हेलिकॉप्टर बेपत्ता जाल्ल्याची म्हायती दिल्ली. तंत्रीक त्रुटीक लागून विमान नियंत्रण जावंक नाशिल्ल्यान पायलटाक क्रॅश लँडिंग करपाचो यत्न करचो पडलो अशें प्राथमीक अहवालांतल्यान दिसून आयलां. नागरी विमानन मंत्री के राममोहन नायडू हांणी म्हायती दिल्या की नागरी विमानन महासंचालनालयान सध्या भारतीय विमान पंगडात आशिल्ल्या 34 बोईंग 787 विमानांचेर विस्तारीत देखरेख दवरपाचो आदेश दिला. तातूंतल्या 8 विमानांची बेगोबेग तात्काळ तपासणी केल्या अशें तांणी सांगलें. काल नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना मंत्री नायडू हांणी हे घडणुकेची चवकशी करपा खातीर वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या तज्ञांची उंचेल्या पावड्यावेली समिती स्थापन केल्या अशी म्हायती दिली. हे समितीचे अध्यक्ष गृह सचिव आसतले अशें तांणी सांगलां. We have constituted the committee. We have circulated the order also, the high-level committee which is going to investigate this crash. The Home Secretary is going to be the chairman of the committee, Secretary Ministry of Civil Aviation, Additional Secretary from MHA, one representative from the state of Gujarat where the incident actually happened, representative from State Disaster Response Authority, Government of Gujarat, Police Commissioner Ahmedabad, DG Inspection and Safety from the Indian Air Force, DG BCAS which is the Bureau of Civil Aviation Security, DGCA, Special Director from IB and Director from the Directorate of Forensic Sciences Services. गुजरातात DNA जुळोवपाची प्रक्रिया सुरू आसा आनी विमान अपघातात बळी पडपी लोकांची वळख करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. काल रातीच्या 9 वरां मेरेन 19 DNA नमुन्यांची जुळवणी जाल्ल्याचे गुजरातचे गृह राज्यमंत्री हर्ष सांघवी हांणी सांगलां. चालू आशिल्ल्या यत्नांचो एक भाग म्हूण फॉरेन्सिक पंगडांनी रातभर DNA नमुन्यांची जुळवणी करपा खातीर वावर केला. ह्या अपघाताक बळी पडपी आदले मुखेलमंत्री विजय रुपाणी हांचे निमणे संस्कार राजकोटात जातले अशी माहिती आमच्या खबराकारान दिल्या. ही तारीख DNA चाचणेच्या निकालाचेर आदारून आसा. मजगतीं सिव्हील हॉस्पिटलांत मरण आयिल्ल्या मनशांच्या कुटुंबाक सुविधा दिवपा खातीर विस्तारान व्यवस्था केल्या. अहमदाबाद सिव्हील हॉस्पिटलाचे अधीक्षक डॉ राकेश जोशी हांणी सांगलां की दरेका बळी खातीर वेगळो पंगड दवरला आनी फुकट अँब्युलन्साची व्यवस्था लेगीत केल्ली आसा. पाकिस्तानाचो लश्कर मुखेली जनरल आसिम मुनीर हाका वॉशिंग्टनात लश्करी परेडाक आपयलो हो दावो अमेरिकेन खरपणान न्हयकारला आनी हे दावे फटीचे आसात अशें म्हळां. अमेरिका भारत संबंदात ताण हाडपाचो हेत आशिल्ली चुकीची म्हायती न्हयकारून खंयच्याच परकीय लश्करी फुडाऱ्याक आपोवंक नाशिल्ल्याचे व्हायट हावसाच्या एका अधिकाऱ्यान निवेदनात स्पश्ट केला. 14 जून 1775 अमेरिकन सैन्याच्या स्थापनेच्या फाटभुंयेर ही परेड आयोजीत केल्ली. अमेरिका आनी इराण हांचे मदीं आयज मस्कतात जावपी अणुकेंद्रीय वाटाघाटीची 6वी फेरी रद्द जाल्या. मध्यस्थ म्हणून वावरपी ओमानान इस्रायलान इराणाचेर केल्ल्या व्यापक हवाई हल्ल्या उपरांत अणुकेंद्रीय सुविधांक लक्ष्य करून जायत्या वरिश्ठ सेनापती आनी शास्त्रज्ञांक मरण आयिल्ल्यान ही फेरी रद्द करपाची घोशणा केल्या. हॉकीत भारतीय कनिश्ठ बायलां पंगडान बेल्जियमांतल्या कोंटिश हांगा चवथ्या मॅचीत ऑस्ट्रेलियेचेर 2-1 अशें जैत मेळोवन युरोप भोंवडेंत आपले अपराजीत जैत चालूच दवरला. सुरवातीच्या 3 खेळांत बेल्जियमाचेर निवळ हार घालून भारताक ह्या भोंवडेंत सेगीत चवथे जैत मेळ्ळां. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सायप्रस, कॅनडा आनी क्रोएशिया ह्या 3 देशांच्या 5 दिसांच्या भोंवडेर वचपाक भायर सरल्यात. भारतीय अंतरिक्ष यात्री शुभांशु शुक्ला हांकां आंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्राचेर व्हरपी ऑक्झियम 4 हे मिशनाचें प्रक्षेपण आतां 19 जून ह्या दिसा जातलें. कैलाश मानसरोवर यात्रेक वचपी पयलो पंगड आयज गंगटोक पावतलो. आनी खेळांत हॉकीत भारतीय कनिश्ठ बायलां पंगडान बेल्जियमांतल्या कोंटिश हांगा ऑस्ट्रेलियेचेर 2-1 अशें जैत जोडलें. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.